आयज आमी आहा जीएमसी जे हॉटने आहा आमचे हॉस्पिटल आहा आनी मागीर जीएमसी जे हॉस्पिटल आसान हे सायडल्यान सारखे एक ही ड्रेनेज सिस्टम आहा आनी हे सायडल्यान सारखे तुका कुजिरा कॉम्प्लेक्स आहा पळय ते सायडल्यान वचपाक हो स्टेडियम पासून पळोवंक शकता तुमी आनी हे सायडल्यान हो ड्रेनेज सिस्टम आहा पळय ती एक्चुअली हिंगा भुरगीं जायती यूज करता आनी हिंगा पळोवंक शकता तुमी हे ओपन सांडलेले आहा आनी हे एकदम डेंजरस समज तर हांगासर कोण पडलो जाल्यार एकदम डेंजरस आहा. तर आमच्या बरोबर आहा सार नादरेचे MLA विरेश. तर विरेश बाब हो आतां तुवें इशू जायते फावट म्हाका दिसता हायलायट केला पूण तरी आसतना तुमचे हायलायट करून पासून हे कांयच जावंक ना. तर तुमी आतां हेचेर कितें हें करता पळय आतां मेन म्हटल्यार तुमी पळयलां आसतलें हांगा ड्रेनेज सिस्टम हो आसा आनी हो नॅशनल हायवेक लागता आनी 60 नॅशनल हायवे आनी सायडीक जो आसा तो सर्वीस रोडाच्या सायडीक ही ड्रेनेज आसा आनी ड्रेनेजीन तुमी पळयता आसतलें हांगा कशें ओपनिंग आसा ती आनी अशें कितल्योश्यो ओपनिंग आसा हेच्या फुडें आसा ते सायडीनूय आसा ऑपोजीट सायडीनूय अश्यो कितल्योश्यो ओपनिंग आसा. गेल्या त्या वर्सा उदक भरल्यार ते सायडीच्यान खुबशें उदक भरलेलें आनी तेन्ना आमी व्हिडिओ काडटाले आमी ऑन सायड आसले हांगा आनी तेन्ना हांव बसून चलोन वयता आसतना हांव बसून त्या हितून पडलो भितर पडलो आनी तुमी पळयता आसतलें हांगा कुजिरा कॉम्प्लेक्स आसा स्कूल कॉम्प्लेक्स आनी स्कुलाक कितलेशे भुरगे आसा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा तशेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा मागीर जीएमसी हॉस्पिटल आसा ते हे सायडीच्यान आमचो डेंटल हॉस्पिटल आसा सगळी हांगा इतली इन्स्टिट्यूट आसा आनी तरी पूण आयज हेजेर जो सरकार आसा जो बीजेपीचो सरकार आसा जो डिपार्टमेंट आसा PW डिपार्टमेंट एवरी टायम तांकां लेटरां बरयल्लीं आसा एवरी टायम तांकां सांगलेलें आसा कॉल करून सांगलेलें आसा मेसेज करून सांगलेली आसा जावं सीएमाक बसून हेजे डिफरंट दोनी सायडीच्यान असो इश्यू आसा म्हणून सांगलेलो आसा आनी तांच्यान एवरी टायम एक आश्वासन म्हणटा ते दिता पण त्याच्या नंतर कांयच जायना. आतां थंय तुमी दुसऱ्या सायडीन ऑपोजिटूय पळयता आसतलें लास्ट टायम इन्स्पेक्शन केलें आनी तांकां सांगलें की उदक भरता तो जो रोडाचो लेवल आसा तो चेंज करपाक जाय मात तें जाल्लें ना आनी हे तरी म्हाका दिसता सामकें डेंजर जाला आतां. कितलेशे भुरगे आयज ह्या कॉम्प्लेक्सान येता हजारांनी भुरगे हांगा येता आनी ते हो जो हे आसा ड्रेन आसा हेजे वयल्यान चलत वयता. फाल्यां समज कोण म्हणल्यार कोणाय चुकोन बसून हांगा भितर पडलो नाल्यार अपघात जालो नाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसा हेजो रिस्पॉन्सिबल सीएम आसतलो कारण सीएम PW मिनिस्टर आसल्या कारणान तेणेन खंय ना खंय जबाबदारी घेवपाक जाल्ली तेणेन खंय ना खंय चिंतपाक जाय की आयज खंय ना खंय तो एड्युकेशन मिनिस्टर आसा तेणें चिंतूंक जाय की हें बाबा बारीकशें काम आसा व्हडलें काम कांय न्हू बट रोखडें डिपार्टमेंट ऑफिसर रोखडें डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर आसा तांकां धाडून हें करून घेवपाक जाल्लें आनी आयज खंय ना खंय हो जो हायवे बांदला आनी हायवे बांदून ही बारीक जी कामां आसा ही डेंजरस आयज सामकें डेंजरस डेथ ट्रॅप जाल्लो आसा आनी केन्ना कोणाक कितें जाय हें सांगपाक शकना. सो आमी एवरी टायम जो सरकार आसा आनी जे ऑथॉरिटीज आसा हेंच्या नजरेन हाडून दिता पण नजरेन हाडून बसून आयज ऑथॉरिटीज हेजेर एक्शन घेयना आनी हेजेर काम करिना. आतां तुमी हो असेंब्ली सेशन स्टार्ट जातलें जुलयाच्या म्हयन्यात हो इशू तुमी असेंब्लीन हायलायट करतले. ऑब्वियसली हो इशू असेंब्लीन हायलायट करतले पण हेच्या पयलूय गेल्या त्या असेंब्ली सेशनान पासून हे हायलायट केल्लो तेच्या पयलू पासून जेन्ना निलेश काब्राल PW मिनिस्टर आसलो तेन्ना पासून हायलायट केल्लें आनी तेणेन पासून आश्वासन दिल्लें की आपूण हें कितें आसा तें आपूण करून घेता म्हणून पण अजून पर्यंत तें कांय जाल्लें ना. म्हटल्यार आयज हो बीजेपी सरकार फक्त पोकी आश्वासनां फटाच्यो ज्यो आसा त्यो मारीत आसता काम करपाचें ते टायम टू टायम काम करिना फक्त सांगता व्हडले इव्हेंट्स करता पण जे बारीक गजाल जी खंय ना खंय धोकेदायक जाता कोण फाल्यां मेलो मोडलो तेन्ना येवन आपूण साणपणां सांगलेली काय फायदो ना पण ते जावचे पयलू प्रिव्हेंटीव मेजर्स आसा ते घेवपाक जाय आनी ते खंय ना खंय हांगा दिसून येना. पण आमी विधानसभेन हे मांडटले आनी तांकां सांगतले की बाबा हे तुमचें आसा आनी हो PWD टोटल फेल जाल्लो सेफ्टी ऑडिट केल्ली ती सेफ्टी ऑडिट आयज खंय पावल्या कितें पावलें कोणाक खबर. तर आमी आतां सद्याक एक तुमकां हें दाखयलां आनी आतां फुडें आमी या फुडें जेन्ना वयता पळय तेन्ना ते सायडल्यान ते ओपन सांडलेलें आहा पळय हो रस्तो सारको आतां वयतलो जाल्यार सारको हिंगा जे कुजिरा कॉम्प्लेक्स आहा ते सायडल्यान वयता ही स्कूल आहा आनी हो स्टेडियम आहा आनी मागीर ही पोत्तून आनीक एक फुटपाथ आहा. तर हेजे ही ड्रेन सिस्टम आहा आनी हेजेरूय ते थोडे कडेन ओपन आहा. तर ही पोत्तून फुटपाथ आहा आनी हांगासर जाल्यार सारकें ओपन आहा आनी ते तुमी कितले डीप आहा तें पळोवंक शकता. हिंगा ही पळय ही स्लॅब कोसळलेली आहा आनी भितर पळय कितले डेप्थ आसा. आतां हांगाल्यान वयता जाल्यार हांगा कोणी असो क्रॉस करूनच वयचो पडटलो
आनी ल्हान भुरग्यांक अशी क्रॉस करून तांकां मागीर सकयल्यान देंवन येवचें पडटा. तर सेम फुडें आनीक आसा. ही इतली हे आहा डेंजरस आहा की क्रॉस करपाकूय बरें व्हडलें दांग मारचें पडटा. आनी पोत्तून पळय हिंगा फुडें आनीक एक आहा, हिंगा आनीक पोत्तून ओपनिंग आहा. हे पळय हांगाय आसा, हेजोय हिंगा स्लॅब सकयल पडला. हेजो स्लॅब पळय हिंगा मोडलेलो आहा. हे बारीक काम असेंब्लीन पासून आमदारान काडलें पडटा. फुडेंय आसा, फुडें आनी खूब आसा. फुडल्यान आमी तुमी वयता आसतले सगळे अशेंच पडलेले आसा. म्हटल्यार जे आतां आमी पळयता एवरी जंक्शनार हे सेम लोकेशन आसा, मेंटेनन्स जे आसा ते टायम टू टायम जायना. त्या कारणाक अशें जाता. आमी तांकां सांगलेलें सायडीची झाडां पासून आसा ती पासून बुश कटींग करपाक जाय, ते सायडीनूय आसा. तुमी पळयता आसतले वयर अंडरपास आसा त्याच्या सायडीच्यानूय व्हडली व्हडली झाडां जाल्लीं आसा, तीय आमी क्लीन अजून पर्यंत केल्ली ना. आनी तशेंच जो हे व्हडले खांबे घातलेले आसा, खांब्यांच्यो ज्यो वायरी आसा त्यो पासून ओपनाचेर आसल्यो. आतां थोडे घरा तेंच्यांनी घातलेल्यो आसा, पण बाकीचे जे आसा ओपन वायरी त्यो तांकां सांगला की ह्यो घालच्यो म्हणून, कित्याक फाल्यां त्यो कट बीन जालो जाल्यार कोणाक शॉकूय येवंक शकता, कोणाकूय कितें जावंक शकता. सो हें जावपाक जायना. आनी थोडे कडेन आतां काल आमी सांगल्या नंतर एक लोकेशनार 2 लोकेशनार तेंच्यांनी घातला, पण बाकीची लोकेशन जी आसा तीच पळोवपाक जाय. आनी खंय ना खंय म्हाका दिसता PWD डिव्हिजन जो आसा, हायवेज आसा, तेंच्यांनी देखरेख करता आसतना येवन पळोवपाक जाय. अशें न्हू की एवरी टायम आमदार येतलो, कोण लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह येतलो, आनी कोण येतलो आनी तो सांगतलो. तेंची जबाबदारी जाता की हे मेंटेनन्स कशें करपाचें, जावं तेंचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते कॉन्ट्रॅक्टराक काम कशें करून घेवपाचें, ही जबाबदारी तेंची आसा. मात ती आयज खंय ना खंय ते दिसून येना, कित्याक ते जगात आसा. अशी जाला गजाल. आमचे अकाउंटेबिलिटी ह्या डिपार्टमेंटान मातूय ना. PWDन म्हाका दिसता PWDन खंय ना खंय जबाबदारी घेवंक जाय, ती मातूय ना. अकाउंटेबिलिटी एवरी नाव एंड देन आमकां सांगचें पडटा, आमकां लेटर करचें पडटा, फोन मारचें पडटा, परत वचून ऑफिसांनी बसचें पडटा आनी तेंचे कडल्यान कामां करून घेवची पडटा, नाल्यार ते करीत ना, सुशेगाद आसता. सो हें सुशेगादपण चलपाची ना. तुमी येवन हांगा सायड इन्स्पेक्शन करून आपूण जावन घेवपाक जाय. आमी सांगपाची गरज पडपाक जायना. आमी विधानसभेन कितें आसता उलोवंक शकता, पण हांगा येवन आमकां सांगचें पडटा, येवन रावचें पडटा, आमच्या स्टाफाक हाडून सांगचें पडटा. सो हें जावपाक जायना. सो अकाउंटेबिलिटी PWD ऑफिसरान घेवपाक जाय.